Job chapter 42 verse 2. तू सगळें करूंक शकताय आनी तुका कांयच असाध्य न्ही म्हूण हांव जाणा. Isaiah chapter 45 verse 2 and 3. हांव तुज्या मुखल्यान वेतलो आनी पर्वत समतल करतलो. हांव काशाची दाराची पूड करतलो आनी लोंकडाचे आडंबे मोडून उडयतलो. हांव तुका गुपीत दिरवी आनी लिपोवन दवरलेली संपत्ती दितलो. हे परी हांव सुसरेस्पोर म्हूण तुका कळीत जातले. तुका नांवान उलो मारता तो इस्रायेलाचो देव हांवूच म्हूण तूं वळखतलोय. Psalm chapter 121. पर्वताचेर हांव म्हजे दोळे उबारतां, कैतावन येता म्हजो आदार. सर्वेस्परांतावन येता म्हजो आदार, ताणें रचला सर्ग आनी संवसार. तो तुजे पांय निसरोंक दिवचो ना, सो तुका राखता तो निदाना. ना इस्रायेलाचो राखणो निदाना जेमेना. सर्वेस्पोर तुजो राखणो तो तुका सावळी दिता. सर्वेस्पोर तुज्या उजव्याक आसा. दिसाचो सूर्य तुका बाद करचो ना आनी रातचो संद्रेम तुका त्रास दिवचो ना. सगळ्या वायटांतलो सरेस्पोर तुका राखतलो, तो तुजो जीव राखतलो. तूं भायर भितर सरतना सरेस्पोर तुका राखतलो, आतां आनी सदांकाल. उगडास दवर ये अंकारी मरये, तुजी मजत मागल्लो, तुजो आसरो सोदुल्लो वा तुजे थंय विनवण्यो केल्लो, केदींच उपकार मेळनासतना पाटी गेल्लो ना. ह्याच विश्वासान प्रेरीत जावन हांव तुजे सरशी येतां. ये अंकारीचे अंकारी, मुझे माये, तुजे समोर हांव येतां. तुजे मुखार हांव पातकी आनी दुखेस्त उबो रावतां. ये देवाच्या पुताचे माये, म्हज्या विनवण्याची बेपारवा करिनाका, पूण तुज्या काकुळीन म्हाका आयक आनी जाप दी. आमेन. Isaiah chapter 43 verse 14. सर्वेस्पोर तुमचो सोडवंदार, इस्रायेलाचो पवित्र देव अशें म्हणटा, तुमचे पासून हांव दुतांक बाबिलोनाक धाडटलो आनी बंदकणीचे सगळे आडंबे हांव मोडून उडयतलो. John chapter 8 verse 12. जेजू परत्यान तांचे लागीं उलोवन म्हणालो, हांव संवसाराचो उजवाड. म्हजो पाटलाव करता तो काळोखान चलचो ना, पूण ताका जिविताचो उजवाड आसतलो. 1 King chapter 17 verse 1, 2 and 4. गिलेयादांतल्या तिश्बेच्या एलिया प्रवाद्यान आहाबाक म्हळें, सरेस्पोराच्या नांवान हांव सेवा करतां त्या इस्रायेलाच्या जिवंत देवाच्या नांवान शपथ घेवन म्हणटा, हांवें सांगी पर्यंत ह्या वर्सांनी जावं पावस पडचो ना. हांगासो भायर सर आनी उदेंतीच्या वाटेन वच आनी जॉर्दानाच्या उदेशी केरीत वळा लागीं लिपोवन राव. तूं त्या वळाचें उदक पियेतलोय आनी तुका खाण हाडूंक दिवंक हांवें कावळ्याक आज्ञा दिल्या. John chapter 3 verse 16. देवान संवसाराचो असोय मोग केलो की ताणें आपल्या एकल्याच पुताक ओपून दिलो, ताका सतमंतेल्या कोणाचोच नाश जायना जावच्याक, बगार ताका सासणीक जिवीत मेळच्याक. Matthew chapter 6 verse 33. देखून सोदां पयले देवाचे राज आनी ताची खुशी, आनी ह्यो सर्व वस्तूय तो तुमकां दितलो. Matthew chapter 6 verse 21. कित्याक जंय तुजें दिर्वें आसा थंय तुजें काळीजी आसतलें.